हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आमचे चिंबलातले लोक गेले 35 दीस जाले आंदोलनाक बसले, उपोशणूय करतात ते. पूण हे सरकार आमचें तेंचें मागणें जें आहा तें आयकोंक सोदिना. हे सरकार सगळ्यांक पिश्यान काडपाक उठलां. हे सरकार कोणाचें आयकता? कसिनो लॉबीचें आयकता, बिल्डर लॉबीचें आयकता, स्पेशली मायग्रंट बिल्डर लॉबीचें आयकता, हॉटेल लॉबीचें आयकता, कोल लॉबीचें आयकता, पूण गोंयकारांचें आयकोंक सोदिना. आयज गोंयकार आपल्या हक्का खातीर झगडटा आनी गेले कितलेशे म्हयनोभर मायज जालो ती बाबडी उपोशणाक बसल्या आनी तेतून जाणटी बायलां आसा आनी बाबडी दिसाक कडधान्य भाजी पालो विकून पोट भरपी लोक तो. सो आयज आमच्या गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की हे सरकार कोणा खातीर वावर करता आनी कोणाच्या फायद्या खातीर वावर करता आनी जे कोटी कोटी मोडले म्हणटात ते खंय मोडले म्हणून आमी विचारपाक जाय. आयज सगळ्या गोंयच्या लोकांनी चिंबलकारांक तेंको दिल्लो आसा आनी आमी आयज सगळ्यांनी मेळोन कितें खंय ना खंय तरी सोशल मिडियाचेर येवन ह्या सरकाराक जाप विचारपाची गरज आसा. बाबा रे, तुमची ही दादागिरी कित्याक काय म्हणून विचारचें पडटलें. कितें आमी कोणाचे शब्द उच्चार करिना, पूण कोणाक आमी रीण ना. वोट मारला, निवडून हाडला, सरकार चलोवपाक आमी लोकांनी बसयल्या तुमकां. थंय दादागिरी करपाक बसोंक ना, मायग्रंट बिल्डरांक सपोर्ट करपाक बसोंक ना, मेगा कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक बसोंक ना, कन्वर्जनां करपाक बसोंक ना, तुमकां न्हंयी विकपाक बसोंक ना, व्हडले व्हडले कसिनो मांडवीन हाडपाक बसोंक ना. कितें रे, तुमकां गोंयकारपण आनी गोंयकारांक राखपाक बसयले, आमचें पर्यावरण राखपाक बसयले. लूटमार करूं नाका, वकवाकेपणां करूं नाका, पोट फुटलेल्या भशेन करूं नाका. विचार करा गोंयकारांचो. आंदोलन करपाक परत परत लावं नाका. लोक बेकार ना, तुमचें घेवन खावंक ना. आमच्या जिवार तुमी आसा. कितें रे, आनी हे खाल्लां न्हू आरामाचें तें पच्चें ना. देव बोडगेश्वर बसलेलो आहा तोच सोक्ष मोक्ष लायतलो. कविता बरयल्या म्हाजी चिंबलची आई, कवितेचें नांव म्हाजी चिंबलची आई. भायगिणीचो देव पावलो, भायगिणीचो देव पावलो, आई चिंबल करीन पावली, गांवच्या लोकांच्या उल्याक धांवली. चिंबलची आई खंबीरपणान उबी रावली, चिंबलची आई खंबीरपणान उबी रावली. गांवचें तळें वाचोवपाक ती आई उपाशी सुद्दां रावली. गांवचें तळें वाचोवपाक ती आई उपाशी सुद्दां रावली. आंदोलन कशें करपाचें हें चिंबलकारांनी दाखयलें. आपले मुद्दे घेवन खंबीरपणान ते उबे रावले, उपाशी सुद्दां रावले, आपलो गांव वाचोवपाक एकवटान रावले. तेंचो एकवट पळोवन गोंयकार तांकां तेंको दिवपाक धांवले. तेंचो एकवट पळोवन गोंयकार तांकां तेंको दिवपाक धांवले. अशेंच आंदोलन आमी सांकवाळ पळयलें, अशेंच आंदोलन आमी भोमा पळयलें, अशेंच आंदोलन आमी सांकवाळ पळयलें, अशेंच आंदोलन आमी भोमा पळयलें, अशेंच आंदोलन आमी मेळावली पळयलें, अशेंच आंदोलन आमी पेडण्यां पळयलें. दातान धरलेलें सोडपाचें न्हू हें चिंबलकारा कडल्यान कळ्ळें. दातान धरलेलें सोडपाचें न्हू हें चिंबलकारा कडल्यान कळ्ळें. सरकाराक दिसतालें हे लोक 2 दीस बसतले, सरकाराक दिसतालें हे लोक 2 दीस बसतले, टायमपास करतले, परत घरा वयतले. आमी तांकां फटिंगपणां सांगतले आनी ते वगी रावतले. आमी तांकां फटिंगपणां सांगतले आनी ते वगी रावतले. ह्या आंदोलनान कसलेंच राजकारण नासलें. ह्या आंदोलनान कसलेंच राजकारण नासलें. हेतू इतकोच गांवच्या लोकांक तळें वाचोवपाचें आसलें. हेतू इतकोच गांवच्या लोकांक तळें वाचोवपाचें आसलें. जमीन खावपाचें सरकाराचें हें एक नाटक आसलें. तांकां कोटी कोटी कमोवपाचें आसलें. गांवचें तळें नश्ट करून तांकां मोल हाडपाचें आसलें. गांवचें तळें नश्ट करून तांकां मोल हाडपाचें आसलें. दिल्लीकार येता, आमचे काजी मारता. दिल्लीकार येता, आमचे काजी मारता, रानां आमची नश्ट करता, उजो लायता, दोंगर काबार करता. आमचे राजकारणी फक्त कमिशनाक मरता. आमचे राजकारणी फक्त कमिशनाक मरता. चिंबलातली आई रडोंक ना, चिंबलातली आई रडोंक ना, चिंबलातली आई थकोंक ना, चिंबलातली आई भियोंक ना, चिंबलातली आई भियोंक ना, चिंबलातली आई उलोवपाक फाटीं सरोंक ना. आपल्या हक्का खातीर उलयतना तिणें फाटीं फुडें पळोवंक ना. आपल्या हक्का खातीर उलयतना तिणें फाटीं फुडें पळोवंक ना. म्हाज्या चिंबलच्या आईन आपल्या पोटा पाणयाचें चिंतूंक ना. म्हाज्या चिंबलच्या आईन आपल्या पोटा पाणयाचें चिंतूंक ना. तिणें आपल्या संवसाराचो विचार करूंक ना. भाजी विकून, फळां विकून, कडधान्य विकून 4 पयशे मेळटाले. भाजी विकून, फळां विकून, कडधान्य विकून 4 पयशे मेळटाले. तिका लुकसाण जातलें तो विचार तेणें करूंक ना. तिका लुकसाण जातलें तो विचार तेणें करूंक ना. आपलो निश्चय तेणी सोडूंक ना. आपल्या मातयेक तेणी सोडूंक ना. आपलो निश्चय तेणी सोडूंक ना. आपल्या मातयेक तेणी सोडूंक ना. हांवें पयलींच सांगलेलें आई ज्या दिसा भायर सरली राजकारण्यांची मटकी भरली. आई ज्या दिसा भायर सरली राजकारण्याची मटकी भरली. तुमी जे आयज मस्ती करता ती मस्ती तुमची जिल्ली. खरेंच आई श्रेश्ठ ठरली. चिंबलातल्या आईचें आंदोलन पळोवन दोळ्यान दुकां भरली.
चिंबलातल्या आईचें आंदोलन पळोवन दोळ्यान दुकां भरलीं. आतां म्हजी बोमाची आई भायर सरतली. आतां म्हाजी बोमाची आई भायर सरतली. आपलो गांव सातेरीचें देवूळ वाचोवपाक उबी रावतली. तिका साथ दिवपाक मेळावलीची आई उबी रावतली. तिका साथ दिवपाक चिंबलातली आई उबी रावतली. म्हाका आशा आसा सातेरीचो गांव भोमा. म्हाका आशा आसा सातेरीचो गांव भोमा वाचोवपाक आख्ख्या गोंयची आई धांवतली. आख्ख्या गोंयची आई धांवतली. हांवें पयलीं सांगलेलें, जे दिसा आई भायर सरली न्हू, तुमची फुटली म्हणून. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता आनी सगळ्या गोंयच्या आईं कडेन मागता, आयज तुमी भायर सरपाची गरज आसा. कित्याक तर आयज ह्या आशेखोर राजकारण्यांनी आमचें पर्यावरण धोक्यान घातलेलें आसा. मांडवी नदीन सेवेजीचो वास येता ह्या कसिनो खातीर. आयज आमी पळयता रेस मागूस दोंगर जो आहा तो बोडको जाल्लो आसा. आयज वयता थंयसर पर्यावरणाची नाशाडी चल्लेली आसा. आयज मानकुराद आंबो काबार जायत आसा, पणस आमचे काबार जायत आसा, काजी आमचे काबार जायत आसा, चुरना, काण्टां, बोरां ही झाडां सगळीं काबार जायत आसा. दोंगर आयज बोडके करून मेगा कन्स्ट्रक्शनां हे राजकारणी हाडीत आसा. म्हणून सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता आनी गोंयच्या आई कडेन मागता, आई जर भायर सरली जाल्यार तिची भुरगींय भायर सरतलीं. सो आईन आनी बाबान भायर सरपाची गरज आसा. आयज हें गोंय वाचोवपाची गरज आसा आनी तेंच्या भुरग्यां कडेन मागता, आयज तुमी भायर सरोन फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दिवपाची गरज आसा. देव बरें करूं.